नमस्कार महिमा सर्वोत्तम नमस्कार महिमा सर्वोत्तम नमस्कार महिमा सर्वोत्तम नमस्कार महिमा Somia din wastau tu katania wakang tau tu karasnara ullas tau kurpesa gora nawar tau tu kasomia din wastau tu katania Wakan tau tu karasnara Ulas tau kurpesa gora Namaskar Mahima Sarvotvedara Namaskar Mahima Sarvotvedara Sita Bapa Mogala Andita Jesu Dayala Vodita Atmya Bhalvanta Gazaita Mahima Trindaga Sita Bapa Mogala Vandita Jesu Dayala Vardita Atmya Bhalvanta Gazaita Mahima Trindada Namandu Kadeva Bapa Pranam Tuka Jesu Krista Vandan Tuka Pavitatmya Stuti Tuka Triyek Deva Vaman Tuka Deva Bapa Pranam Tuka Jesu Krista Vandan Tuka Pavitatmya Stuti Tuka Triyek Deva Namaskar Mahima Sarvotvedara Namaskar Mahima Sarvotvedara Sarvotvedara Hallelujah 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 Somya Stuti Somya Vandan Somya Mahima Somya Vakani Somya Aradan Somya Mahima Somya Stuti Hallelujah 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 Yeswe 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 Aradhana Yeswe Vandana Yeswe Stuti Yeswe Mahima Yeswe Hallelujah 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 Hallelujah
Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. Namaskar. Mahima Sarpodvedara. Namaskar. Mahima Sarpodvedara. ये या सर्वेस्परा कोल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या कडपाक वाकणुया. स्तुती गिता सवे ताचे समोर येवया, गीता गायनांनी ताका वाकणुया. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव, सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो आनी पर्वताचे शिकार. दर्यो तासो कित्याक ताणें तो रचला, ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. येया मान बगोवया, सर पडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव आनी आमी ताच्या सरोवाची परजा, ताच्या हातान चलयिल्ल्यो शेळयो. येया मान बगोवया, सर पडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाची परजा, ताच्या हातान चलयिल्ल्यो शेळयो. देवाची स्तुती करच्याक, देवाचे हजरपण अनुभव करच्याक किर्तनगार आमकां आपोवणे दिता. सोम्या मुखार ह्या वेळार ह्या देव तेंपलांत ताचो सांगतपण अनुभव करच्याक, ताचे संगत वांटून घेवच्याक, ताचो कृपा आनी आदार मागोवन घेवच्याक ह्या आराधनांत भाग घेवंक आमी सांगता जमल्या. आमची दिश्ट येवकरिस्तांतल्या सोम्याचेर आमी दवरया. आमची दिश्ट, आमचें मन, आमचें काळीज ताच्या पांयांतळी समर्पण करया. ताच्या हजरपण ह्या वेळार आमचे मदें भोगचें प्रयत्न आमी करया. तोच सोमी ह्या घडये आमकां हर एकल्यांक पळयोवन आसा. ताच्या कृपेची किरणां आमचे वयर तो घालून आसा. ताच्या कृपेच्या सक्तीन आमकां तो बडोवन आसा. आमचे काळीज ताचे बिडार करच्याक तो आयतो जावन आसा. परत किर्तनगार आमकां सांगता, येया मान बगोवया, सर पडुया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या शेळयो. सोम्या मुखार आशी आमी त्याच सोम्याचे हजरपण आमचे आमी भोगता आसतना आमची दिश्ट उबारलेल्या सक्रामेंताचेर आमी दवरया आनी त्याच त्रिएका देवाक आराधन करून गावया गीत. ये देवा बापा तू सर्गींच्या, आमी तुका नमान करता. ये देवा बापा तू सर्गींच्या, सर पडोन तुका नमन करता. आराधना आनी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पित. आराधना आनी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पित. येशू ख्रिस्त तू सर्गींच्या, सर पडोन तुका नमन करता. आराधना आनी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पित. आराधना आनी वंदन करो, जीवने आमचे समर्पित.
पिता हे पवित्र ज्ञा तो सर्गींच्या सरपोळून तुका नामान करता आराधना आनी वंदन करो जीवन हे आमचे समर्पित आराधना आनी वंदन करो जीवन आमचे समर्पिता. हात आमचे उभारूया. हालेलुया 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 हालेलुया. येया मान बगोवया सर पडुया आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिबी मारुया. तो आमचो देव आमी ताची परसा ताच्या हातान सरयिल्ल्यो शेळयो. जेजू तुजे मुखार आसाव आमी ह्या घडये दिबयांनी पडून हात जोडून आमची तकली बगावन आमकां हर एकल्यांक तूं पळयोवन आसाय. आमचे जिवीत तुज्या पांयांतळी समर्पण करता सोम्या. आमच्या मोतींतली चिंतना आमच्या काळजांतली ती बेजारायेची बोगणां आमच्या दोळ्यांतली ती दुकां आमच्या कुडींतली ती पिडा शिडा आनी सगळे कश्ट सोम्या तुज्या पांयांतळी आमी समर्पण करता. किर्तनकारान आमकां आपोवणें दिल्ले बरी तुजे मुखार सरपडटा आसतना तूं आमकां आशिर्वादांनी भरताय. तुजे मुखार सरपडटा आसतना आमी तुजे मुखार समर्पण करूंक शकता. तुजे मुखार सरपडटा आसतना आमचें कितेंच न्हय बगार तूंच आमच्या जिविताची बुनियाद म्हणलें सत आमी वळखूंक शकता. सोम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर बेसावांनी भर. सदांच तुज्या पांयांतळी रावूंक तुज्या पांयांतळी बसूंक तुजे तावन कृपा आनी सकत घेवन आमचें जिवीत जिवंक तूं आमकां आशिर्वादीत कर. ही प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. समेस्त आमी बसया एक घडीभर. पवित्र पुस्तक किर्तनाचें पुस्तक 111 वळ 2 आनी मुखार आमकां सांगता. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराची कृत्यां वर्ती ताचो मोग करतेल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करता. सर्वेस्पराची कृत्यां वर्ती तांचो मोग करतेल्या सगळ्यांनी ती नियाळूंक फावो. सोम्या मुखार आसची आमी आमची दिश्ट येवकारिस्तांतल्या सोम्याचेर आमी दवरन आसा. एक घडीभर सोम्याचो मोग आमच्या जिवितांत वळखूंकचे प्रयत्न आमी करया. ह्या संवसारी जिवितांत ताणें आमकां मनीस जावन रचल्यांत. ही प्रकृती हे सगळें वातावरण सोम्यान आमच्या हातांत दिलां. आमकां हर एकल्यांक ताच्या कृपे बेसावांनी ताच्या सरक्यांनी सुरपायेचे जावन रचलां. ताचो स्वास आमच्या काळजांत ताणें वतला आनी आमरिफात आमकां ताणें ताची करून घेतल्यांत. सोम्या मुखार आसची आमी ताची कृत्यां नियाळूंक फावो. किर्तनकार आमकां सांगता सगळ्या काळजान सर्वेस्पराची स्तुती करा आनी ताचो मोग करतली सगळी ताची कृत्यां नियाळूंक फावो. सोम्या मुखार आसची आमी हर एकली एक घडीभर आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या बरेपणांचो आशिर्वादांचो बेसावांचो एक घडीभर आमी उगडास काडया. सोम्यान आमकां बरल्यांत दिल्यांत ती देणी. सोम्यान आमच्या कुडींत आमकां दिल्या ती सकत आनी जाणवाय हें जाणटेपण सोम्यान आमकां केल्ल्या आशिर्वादां होगळीक एक फावो. सोम्यान आमकां जिवीत दिलां.
संस्कारांनी ताच्या कृपे सक्तेन आमकां ताणें भरला. हर एक निर्धार, हर एक मेट आमी काडचें ताच्या आशिर्वादांनी भरलेलें जावन आसा. आमकां हर एकल्यांक आमची कुटुंबां ताणें आमकां दिल्यांत, आमची मोग करची मनशां ताणें आमकां दिल्यांत, आमची जतन घेवची मनशां ताणें आमकां दिल्यांत. आमकां हर एकल्यांक असल्या बऱ्या संगतींनी भरलेल्या सोम्याक आमी अर्गां दिवंक फावो. आमकां हर एकल्यांक सोम्यान जाणटीकाय दिल्या. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमचो दिसपडतो वावर करच्याक, आमची जबाबदारी बऱ्यान पाळच्याक, आमी विसलेल्या बेसांत तिरासान आनी त्या बेसाचें पवित्रपण सांबाळच्याक सोम्यान आमकां आदार दिला. आमी दिसपडतो वावर करता आसतना आमकां ताणें सांबाळून व्हेला, बरो प्रतिफळ दिला. आमकां आमच्या कुटुंबाक दिसपडतो ग्रास ताणें सदांच फावो केला. सोम्या, तुजीं कृत्यां ती वर्णूक आनी महिमेवन सांग फावो देखून आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारी जिवितांत सोम्यान आमकां विशेश सक्तेन भरला. प्रत्येक करून आमी पिडेशिरेंत पडटा आसतना, हांतुळणार न्हिदोन आसतना ताणें आमकां सांबाळून व्हेला. आमकां सर्व मारेकार पिडेंतले ताणें आमकां सांबाळून व्हेला. आमकां पिडा आयिल्ल्या वेळार गरज आसची आत्मीक सकत ताणें आमकां फावो केला आनी आमरिफा तो आमच्या जिवितांत दैवीक वैज जाला. आमी रडटाना, निराशी जाताना, आमचें जिवीत आखेर जालें, मुखार कितेंच ना, आमकां आनी कोण गत असली चिंतना आमच्या मतींत येता आसतना हांव तुमचे सांगता आसतलो म्हणली बासवणी आमच्या काळजांत ताणें घाल्या आनी आमरिफात तो आमचे सांगता रावला मात्र न्हय, गरज असो आदार बेसामां ताणें आमकां फावो केल्यान देखून मोगाळा जेजू तुजी कृत्यां नियाळूंक तुका होगळीक दिवंक आमी फावो. आमकां हर एकल्यांक आमच्या जिवितांत ताणें समर्पण रितीन जियोवच्याक ताणें आमकां आदार दिला. लग्ना जिवीत, धर्मीक जिवीत समर्पीत जावन जियोवंक ताणें आमकां सकत दिल्या. आमकां ह्या बेसाची पवित्रताय समजोवंक आनी आमरिफात ह्या पवित्र बेसांत आमचें जिवीत जियोवंक ताणें आमकां आदार दिला. मोगाळा जेजू तुवें आमकां दिल्ल्या सर्व बेसावांचो आशिर्वादांचो आमी उगडास करता आनी तुका आमच्या काळजांत तावन अर्गां दिता. सोम्या मुखार आसची आमी ह्या मौनपणांत सोम्याक अर्गां दिवंक मुखार सरता आसतना किर्तनगार आमकां सांगता, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतां. सर्वेस्पराची कृत्यां वर्ती ताचो मोग करतली सगळीं ते नियाळूंक फावो. सोम्या तुजे मुखार आसची आमी हर एकली तुका अर्गां दिता, तुजी स्तुती करता. तुवें केल्लें बरेंपण नियाळून तुका आमी अर्गां दिता. पाण संको 70-70 उभी रहे. स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, येशू देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, स्तोत्र देवा, येशू देवा. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, येशू देवा,
ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನೇ ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಆರಾಧನ ಸಮಯ ಆರಾಧನ ಸಮಯ ಆರಾಧನ ಸಮಯ ಸ್ತುತಿ ಸಮಯ ವಾಕಡಿ ಸಮಯ ಜೈ ಜೈ ಸಮಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸು ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ವಂದನೆ ಯೇಸು ಸ್ತುತಿ ಯೇಸು ಮಹಿಮೆ ಯೇಸು ವಂದನೆ ಯೇಸು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಆರಾಧನ ಸಮಯ ಆರಾಧನ ಸಮಯ ವಾಕಡಿ ಸಮಯ ವಾಕಡಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Semesta mi bosham. Lukas Evangelii अध्याय 20 आणि 3 वर्ड 30 आणि 5 आणि मुखार लोक लागसर रावून पळयत आसलो ताचे मुखांड ताका किंडून म्हणटाले हेरांक हाणें बचाव केले हो देवाचो क्रिस्त विसरलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं शिपाय ताची केळकुलां करताले ते चर्ची सरशी वचून ताका आंबट वायन दिवन म्हणटाले तूं जुदेवांचो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर ताच्या माथ्या वयर हो जुदेवांचो राय ही उतरां बरोवन गेल्लीं पवित्र सभा क्रिस्त रायाची दबाजीक परब आचरण करता ह्या फेस्ता मरिफात देवस्तुतेचे वर्स आखेर करता आनी नव्या देवस्तुतेच्या वर्साक आमी पांय तेंकता क्रिस्त रायगी जेजूक आमी पळयत आसतना जेजूचें रायपण कसलें जेजूक रायपणाच्या नेसनांत आमी पळयल्लो ना जेजूक रायपणाचे नेसान तितलें सोबूंक सोबाना कित्याक ताच्या परगट जिवितांत ताणें नेसलेलो एक दगलो आनी तो शालो ताणें पांगरलो आनी ह्याच ताच्या नेसना मरिफात लोकां मुखार ताणें रायपणाचो वावर केलो पवित्र पुस्तक आमी वाचता आसतना तो जुदेवांचो राय म्हणले तकले नांव ताच्या कुर्सा वयर घाल्लें पूण तो जुदेवांचो राय पूण ताचें रायपण कसलें मोगाच्या इश्टानो ह्या संवसारांत कितलेशेगी राय ह्या संवसारांत राजवटकी चलोवन मरण पावून गेल्ले आसात थोड्यांक इतिहास उगडास करता तांच्या बऱ्या वावरा खातीर थोड्यांक इतिहास उगडास करता तांच्या खोट्या कृत्यां खातीर पवित्र पुस्तकांत ती हेरोद रायाचो उल्लेख आमी वाचता आनी हो राय आपणाचें रायपण आपणा लागीं दवरच्या खातीर आपल्या सगळ्या कुटुंबाचें नाश केल्लो व्यक्ती ताच्या रायपणाच्या वाटेर आयिल्ल्या हर एकल्यांक जिवेशिमान आपणाचें रायपण आपणा लागीं उर जाय आपणाचो अधिकार आपणा लागीं उर जाय म्हणून रायपणाचें तें चिंताप दवरलेलो व्यक्ती पूण ताच्या जिवितांत ताणें बरें केल्लें सगळें आमकां कितेंच वाचूंक मेळना पूण क्रिस्ताक आमी पळयत आसतना सगळे चारी वांजेल आमी वाचचें प्रयत्न केलें तर क्रिस्ताचें रायपण आमकां उक्त्यान दिसून येता क्रिस्ताचें रायपण सेवेचें रायपण क्रिस्ताचें रायपण जिवीत दिवचें रायपण जेजून सांगलेली ती उतरां आपणाच्या इश्टा खातीर आपणाचो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना
मोगाच्या इश्टानो जेजूचे रायपण त्या उतरांनीच आटापून आसा. जेजून मोजे आनी तुजे खातीर आपणाचे रायपण ताणें खुर्सार दाखयलें. खुर्सार दाखयलें. देखून आज आमी जेजूक राय म्हणून उलयत आसतना ताका मुकुट घालून ताच्या हातांत बेतकाटी दिवन ताका रायाळ मुस्तायकी घालून पळोवच्या की ताची सोबाई नीज खुर्सार पळयत आसतना आमकां दिसून येता. ती जावन आसा रायपणाची सोबाई. ताणें वारयलेलें हर एक थेंबो रगत मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर मनशाक सुडका दिवच्या खातीर वापरलें. मोगाच्या इश्टानो हें जावन आसा जेजूचें रायपण. आज आमी क्रिस्त रायाक मान करता आसतना आमकां हर एकल्यांक म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक ह्या संवसारांत पवित्र स्थानाच्या संस्कारणे वेळी याजाक प्रवादी आनी राय म्हणून मागला. ती दोडे मिसांव म्हज्या आनी तुज्या हातांत दिला. आनी त्या रायपणाचें मिसांव कसलें आज आमी समजूंक जाय. रायपणाचें मिसांव जावन आसा सेवेचें मिसांव. हांव म्हज्या घरांत जियेत आसतना म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका व्यक्ती थंय तो सेवेचो मनोभाव जेन्ना हांव दाखयत आसतना तें रायपण हांव जियेतां. म्हज्या वावरा जाग्यार म्हजे सांगता वावर करतल्या त्या लोकांक त्या व्यक्तीक ताच्या वावरांत हांव सांगत दिता आसतना तें रायपण हांव जियेतां. हांव वाटेर चलोवन वता आसतना कोणी एकलो मनीस म्हजे मुखार आपल्याचे हात वड्डायता म्हाका इल्ली कुमोक दी म्हणून सांगता आसतना जर तर हांव कितेंय म्हज्या बल्सांतलें 1 रुपया वा कितेंय हांव काडून दितां तर तें सेवेचें रायपण दाखयता. मोगाच्या इश्टानो सेवेंत तें रायपण आसा. जेजून ही सेवा लोकां मुखार दवरच्या मुखांतर ताचें रायपण उक्त्यान ताणें दाखयलें. आज आमी सोम्या मुखार आसा. क्रिस्त रायाक आमी मान करता. क्रिस्ताचें रायपण हांवें आनी तुवें मुखार सून व्हरूंक आसा. क्रिस्ताचें रायपण ह्या संवसारांत हांवें आनी तुवें मुखार सून वचूंक आसा व्हरूंक आसा म्हणलें सत हें फेस्त म्हाका तुका समजयता. देखून सोम्या मुखार आसची आमी एक घडीभर ताचो आदार आनी ताची कृपा आमी मागया. आमचे हात सोम्या मुखार आमी उक्ते दवरया. आमच्या उस्क्यार आमी उक्ते दवरया. तें रायपण जियोंक म्हाका कसली अडकळ आसा जेजू लागीं आमी सांगया. आनी हें रायपण सेवेचें रायपण आमी जियोंक सोमी आमकां ह्या घडये आदार दिवन दी. येवकरिस्तांतल्या म्हज्या मोगाळा जेजू तुजे मुखार आमी आसा ह्या घडये. तूं जावन आसाय ह्या संवसाराचो राय, म्हज्या जिविताचो राय, म्हज्या कुटुंबाचो राय. मोगाळा जेजू तुवें दाखयलेलें तें सेवेचें रायपण म्हज्या जिवितांत जियोंक ह्या घडये तुजी कृपा हांव वाशेतां, तुजी सकत हांव वाशेतां, तुजें बोवाळ हांव वाशेतां. म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत म्हज्या घरांत म्हज्या शेत सामारांत जियेत आसतना सेवेच्या मनोभावांत तुका साक्ष दिवंक तूं म्हाका आदार दी. म्हज्या वावरा जाग्यार जंय खंय हांव वेतां थंयसर कुमकेचो हात दिवंक तूं म्हाका आशिर्वादीत कर. दुबळ्या धाकट्या थंय हांवें दाखोवचें तें ल्हान कुमकेचो तो हात आदार तुज्या रायपणाक तो साक्ष जावं दी. ह्या घडये तुजे मुखार आसची आमी हर एकलीं सोम्या आमकां हर एकल्यांक तें रायपण सेवेचें रायपण जियोंक तूं आमकां आशिर्वादीत कर. सोम्या लागीं आदार आमी मागून घेवया. पान संको 42 42. Alleluia गाऊन आम्ही सोम्याक नावड्या, रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. Alleluia गाऊन आम्ही सोम्याक नावड्या, रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया. Alleluia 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 Alleluia.
जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता हात वयर उबारया ताळयो पेटोवया हात वयर उबारया ताळयो पेटोवया सांगात आमी सैताची व्हड बोबाट मारुया सांगात आमी सैताची व्हड बोबाट मारुया हालेलुया गाणो आमी सोम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाणून आमी सोम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता पोद्वेन आनी महिमेन आमचो राजा येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता पोद्वेन आनी महिमेन आमचो राजा येता हात वयर उबारया ताळयो पेटोवया हात वयर उबारया ताळयो पेटोवया सांगात आमी सैताची व्हड बोबाट मारुया सांगात आमी सैताची व्हड बोबाट मारुया हालेलुया गाणून आमी सोम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाणून आमी सोम्याक नावडया रायाच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 वटल्या तळ्यान सोम्याची स्तुती आमी करया सोम्याच्या हजरपण आमी बघून आसा सोमी आमकां आयकून आसा या घडये ताची कृपा आनी सगत आमचेर तो वतून आसा राय तो आमच्या जिविताचो राय आमच्या काळजाचो राय आमच्या कुटुंबाचो राय ते रायपण आमी जिये जायतर सेवेचो मनोभाव आमी जिये जायतर सोम्याची कृपा आनी सगत आमकां व्हडल्या मापान गरज आसा सोम्याची स्तुती आमी करता आसतना सोम्याचें आराधन आमी करता आसतना सोमी आमकां आशीर्वाद आनी बरो दी म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you. Hallelujah, praise you, thank you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Dekati berami semesta di bigalia. Lukas Savanjala Adyay 13 ಓಳು 24 मुखार तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें सोमिया बाचाव जातली तोडींच मो जेजू तांकां सांगूंक लागलो अशीर वाटेंतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना जेजू लागीं विचारलेलें सवाल आनी जेजून दिल्ली ती जाप सोमिया बाचाव जातलीं तोडींच मो आनी ह्या सवालाक जेजू बाचावेची वाट खंयसर आसा म्हणलें दाखोवचें प्रयत्न करता जेजून म्हणलें उतरां जावन आसात अशीर वाटेंतल्यान भितर सरा सोमिया मुखार ह्या घडये दिंब्यांनी आमी आसा सोमयाचेर आमची दिस्त आमी दवरनासा अशीर वाट म्हळ्यार कितें मोगाचें इश्टानो अशीर वाट म्हळ्यार सोमयान समकल्ली वाट सोमयान जियेल्ली वाट
जेजून ताच्या जिवितांत देवा बापाची खुशी केली. ताच्या जिवितांत सगळें ताणें देवाच्या महिमे खातीर केलें. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत देवाच्या योजनाक आमी खालतीमान घालता आसतना, देवाक आमच्या जिविताची बुन्याद घेवन चलता आसतना, म्हज्या जिवितांत देवाचें योजन कितें म्हणलें समजून तें कार्यगत करचें प्रयत्न हांव चलता आसतना हांव आनी तूं आशीर वाटेंतल्यान चलता. जेजून सांगलेलीं उतरां आसात, 7 पोटी न्ही बगार 7चे 70 पोटी तुवें बक्षीस जाय. बोगसण्याचो स्पिरीट सांगूंक सुलाभ, जियोंक कश्ट. पण जेन्ना आमच्या जिवितांत जेजून शिकयलेली ती बोगसण्याची वाट आमी समकत आसतना अशीर वाटेंतल्यान, अशीर दारवट्यांतल्यान आमी भितर सरता आनी हाचो फळ जावन आमच्या जिवितांत आमकां तें साल्वासांव बाचावी फावो जाता. जेजून सांगलेली उतरां जावन आसात, तुजो उजव्या पोल्याक मारल्यार तुजो दावो पोलोय दाखय. सोडतोडीचो मनोभाव आमच्या जिवितांत रुता करचें प्रयत्न करता आसतना, सोम्याची शिकवण ती हर एक उतरां पाळचें प्रयत्न आमी करता आसतना अशीर दारवट्यांतल्यान हांव आनी तूं भितर सरता, बाचावी जोडूंक प्रयत्न चलता. मोगाचे इश्टानो, जेजू मुखार आसची आमी हर एकलीं ह्या देवळांत आनी आमच्या घरांत माध्यमा मुखांतर जंय खंय आमी आसां, ह्या रादानांत भाग घेवन आमी आसां, आमकां हर एकल्यांक ही बाचावी गरज आसा. आनी ही बाचावी जाय तर जेजून म्हाका आनी तुका एक वाट दाखयल्या, एक निर्दिश्ट वाट, अशीर दरवटो, द नॅरो डोर. सोम्या मुखार दिंब्यांनी आमी आसां, ताचो आदार आनी कृपा आमी ह्या घडये मागोन आसां. सोमी आमकां पळयोन आसा, ह्या घडये ह्या अशीर वाटेंतल्यान समकोंक म्हाका येतात ते हर एक अडकळी जेजू मुखार आमी दवरया. हर एक अडकळी सोमयाच्या त्या उतरांक खालतीमान घालनासतना रावोंक म्हाका येतात. हर एक अडकळी अशीर दारवट्यांतल्यान समकोवच्याक म्हाका अडकळी म्हणले बरी आसात. ते पवित्रपण म्हज्या जिवितांत जियोंक हांव प्रयत्न करता जाल्यार सबारपोटी हांव चलवता. आनी कित्या खातीर, खंयच्या कारणा खातीर हांव चलवता, हर एक घडिता, हर एक संदिवेश एक घडीभर आमी जेजू मुखार दवरया. सोमी आमकां पळयोन आसा, सोमयाचेर आमची दिश्ट आमी लावन आसा. तोच सोमी आमकां ह्या घडये ह्या अशीर दारवट्यांतल्यान आमी भितर सरच्याक ताच्या कृपेन आनी सक्तेन बरोवन दी म्हणून जेजू लागीं ह्या घडये आमी मागया. बाळा ये नाका आसा तुझे संगी सदा. बाळा रडू नाका आपोय म्हाका चिनियेन तुझ्या. कष्टांत आसतना पिडेत वळवळताना, कष्टांत आसतना पिडेत वळवळताना दिला सांगात हांवें तुका. तुवें म्हाका सांगल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी, तुवें म्हाका सांगल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी. मोगान वेंगूंक हांव तयार आसा. बाळा ये नाका आसा तुझे संगी सदा. बाळा रडू नाका आपोय म्हाका
म्हाका जिणये तुझ्या आपोय म्हाका जिणये तुझ्या आपोय म्हाका जिणयेन तुझ्या. सुमेस्त आमी उबी रावया. सोमया मुखार आसची आमी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. पवित्रत्म्याचो येवकार, पवित्रत्म्याच्या येण्याक आमकां समय आयती करया. जेजूच्या हजरपणांत आमी आसा. देवाचें उतर नियाळ करच्याक आमकां समय आयती करता आसतना पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा उज्याच्या जिबे मुखांतर त्या अपोस्तलांचेर दवरलेलो तोच पवित्रत्मो ह्या घडये आमचेर येवं दी. देवाचें उतर नियाळ करच्याक आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराक जागो दिवच्याक आमकां जानवाय फावो करून दी म्हणून ह्या घडये तसो आदार आमी मागोवन घेवया. देवाचें उतर आयकोवच्याक आमकां समी आयती करया. 500 100. उक्ते कर सोम्या ओठ मोचे, उक्ते कर सोम्या ओठ मोचे, अर्गा तुका दिवो महिमा तुजी गावो. उक्ते कर सोम्या ओठ मोचे, कान मोचे. उक्ते कर सोम्या कान मोचे, उक्ते कर सोम्या कान मोचे. ताळो तुजो आयको उशी तुजी सोंग सोंग. उक्ते कर सोम्या कान मोचे, उक्ते कर सोम्या दोळे मोचे, उक्ते कर सोम्या दोळे मोचे. उसवाडावे पडूं सोबाय तुजी देखून. उक्ते कर सोम्या दोळे मोचे, हात मोचे. उक्ते कर सोम्या हात मोचे, उक्ते कर सोम्या हात मोचे. भावा भयणींक बोगसून सेवेतांच्या लागून. उक्ते कर सोम्या हात मोचे. आलेलुया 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 आलेलुया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता 23వ ಅಧ್ಯಾಯ 32ನೇ 33 ಮಗರ 39 44ನೇ ವಾಕ್ಯ. जेजू सांगता 2 अपराधांकी ताणें जिवीश मारूंक व्हेलें. कट्ट्या नांवाच्या सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी खुर्सार मारलो आनी त्या दोगा अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक खुर्सायलो. काडलेल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा करून म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टावंक लागलो, तुकाय तिस शिक्षा फावो जाली आसतना तूं देवाक कांय भियेनय वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्यांक फावो जाल्लें तें मेळना. पूण हाणें कसलेच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. देवाचें उतार हें. वळखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्यानो क्रिसमस लागीं आयला. प्रस्तुत
आमी क्रिसमसाक लागीं लागीं सरच्या ह्या वक्ता कित्या खातीर हें आयचें वासाप आमकां संबंदीत जाल्लें म्हणलें सवाल. हांगासर दोग व्यक्ती आसात. जेजू सांगाता एकल्याक दाव्याक आनी एकल्याक उजव्याक खुर्सार मारूंक म्हूण दोग व्यक्ती आसात. एकल्याक जेजूचें सांगातपण लाभता तर आनीकलो केळकुळां करता. क्रिसमस लागीं येता आसतना जेजूचो जल्मा दिवस आचरण करूंक थोडोसो वेळ आसता आसतना मुझे आनी तुजें नडतें कसलें म्हणलें सवाल. पयलें सोर म्हणटा सामान्य लोक कशें मेजॉरिटी लोक कशें करता थंय त्या प्रमाणे करता. कित्याक पयलो सोर म्हणटा थंयसर ताका निंदा करून तो म्हणटा तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. कित्याक ताणें तशें सांगलें म्हळ्यार ह्या वक्ता त्याच अध्यायांत मोतार मोतळेन वाक्य सांगता उरलो लोक पुरा जेजू केळकुळां करनासलो. तें वाक्य म्हणटा तांचे मुखंड ताका किंडून म्हणटले हेरांक ताणें बचाव केलें ओ देवाचो क्रिस्त विसरलो वय जाल्यार तो आपणाकच बचाव करूं. शिपाई ताजी केळकुळां करतले तूं जुदेव असो राय जाल्यार तुकाच बचाव कर. मेजॉरिटी लोक कितें करता त्या प्रमाणेच ह्या स्वरांनी केलें. आज क्रिसमसाच्या वेळार मुस्त जण बायलो दाबासो करनासात, बायल्यो संगती करनासात, बायले चिंता आपो आठवून एक दुसरेच रितीचें संवसारीक जिवन जिवन आसात आनी आमकांय अवकाश आसा तसलेंच जिवन जिवचें. तो मेजॉरिटी ओट्टू वचोंक सगळ्या ओट्टू एल्लरोटे गोविंदा म्हणटा त्या प्रमाणे वचोंक आमकां अवकाश आसा. आनी एक अवकाश जावन आसा ते मेजॉरिटी ना सगळे जेजूच्या विरोध उलयतात. पूण वो आनी एक स्वर म्हणटा बारी अपुर्बायेची उतरां तो सांगता आनी म्हणटा तूं देवाक भियेनायगी पळय सुम्या तूं परत येत आसतना म्हजोय उडास कर. आनी जेजू म्हणटा तूं मुजे सांगाता वैकुंठांत आसतालोय. सवाल वैकुंठ म्हळ्यार कितें गे म्हणलें सवाल. आमी पळयता तो एक विशिश्ट जागो सांव पौलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत दुसरें तांव 4थें वाक्य अशें म्हणटा क्रिस्ताच्या एकवटान आशिल्ल्या एका मनशाक हांव वळखता. 14 वर्सां आदीं ताका एका परवशान व्हरून पावयल्लो. हें कुडी सयत वा कुडी रयत घडलें तें हांव नेना देव जाणा. आनी त्याच मनशाक वैकुंठी उबारून व्हेलो आनी थंय मनशांच्यान उलोवंक जायनात आनी सांगूंक येनात तसल्यो गुप्ती संगती ताणें आयकल्यो. हे ताजे कुडी सयत वा कुडीत रयत घडलें तें हांव नेना देव जाणा. पळय हो एक वैकुंठ असो जागो म्हळ्यार हांगा सांव पौल म्हणटा परवशान दिशिल्ल्या प्रमाणे मनशांक उलोवंक जायना तसलो आनी गुपीत मनशांनी उलोवंक या आयकूंक असाध्य जाल्ल्यो एक भयंकर गुपीत संगती आयकोचो तसलो एक जागो तो म्हणटा सांव पौल. आमी उगडापण पुस्तकांत आमी पळयता हो जागो तितले मात्र न्ही जिविताचो रूख असो जागो. दुसरें उगडापण पुस्तकांत 2 अध्याय 7वें वाक्य म्हणटा पवित्रत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकोंक मोहन आसा तो आयकोंक जैते वन जातल्याक देवाच्या वैकुंठांत आसलेल्या जिविताचे रुखाचें फळ खावचें हक्क हांव दितलो. म्हळ्यार ह्या वैकुंठांत जिविताचो रूख आसा. आतां सोमी जेसो म्हणटा ह्या अनेकल्या व्यक्तीक तूं मुजे सवे वैकुंठांत आसतले जिविताचो रूख आसा हांव आसा हांगा विशेश गूट कितें आयकोंक कोणीय चिंतूंक शकनातलें जाल्यार आयकोचो जागो विशिश्ट जाग्यार तूं मुजे सवे आसतलोय. आनीक अशें म्हणटा आसतना आमी उडास दवरूंक जाय. ह्या स्वरान
ताका ओसोलो जागो फावो जावचें कळ्ळें बरें काम केलां ताणें. ताणें केल्ली सोरी ताका मेळ्ळी शिक्षा मरणाची, गुरसाची मरणाची शिक्षा. तर इतल्या बऱ्या जाग्याक ताका कसो अवकाश मेळ्ळो गे म्हणलें सवाल. हांव आनी तूं म्हज्या आमच्या तकलेंत आसचें चिंताप दुसरें. पवित्र पुस्तक म्हणटा रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3 अध्यायान 5 वाक्य म्हणटा, पूण एकलो आपल्या स्वंत करण्यांचेर वनवन नासतना फातक्यांक नितीवन म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता जाल्यार हो ताजो भावार्थस ताका नितीवन म्हूण लेखोवंक कारण जाता. त्या देखून हांवें तुवें मुस्तपटेजींचें क्रिसमस लागीं आयलें, हांवें तशें करी सई, हांवें अशें करी सई, आनी ह्या वरवीं हांव बऱ्या तरान आचरण करता, बरीं कामां करचें खंडी जावन बरें. तरी पूण हांवें तुवें उडास दवरी सई, उंचल्या पावंडाक आमी जेजू सांगाता रावंक अवकाश मेळचो, आमी करच्या त्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही, बगार सर्वेस्पराचेर दवरल्या भावार्थाचेर. पवित्र पुस्तक स्पश्टत आमी वाचलें, सांगलें फातक्यांक नितीवन म्हूण काडटल्या देवाचेर आपलो भावार्थ दवरता तो. हांव तूं हर एकलें फातकें मोगाचें न्हू. आनी आमकां नितीवन करचो सर्वेस्पराचेर हांव तूं भावार्थ दवरता जाल्यार हें क्रिसमस हांव तूं वर्त्या म्हत्वान आमी आचरण करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार असलें आमचें चिंताप आमचें करण्या वरवीं न्ही, बघा सर्वेस्पराच्या दये वरवीं आमकां मेळचें बरेंपण केदाळ आमच्या तकलेंत रिकता. थवळ हांव तूं सर्वेस्पराचेर भरवोसून ते क्रिसमस आचरण करून ताच्या सांगातपणान जियोंक शकता. एफेसकारांक बरयल्ल्या सांत पावलोन पत्रांत 2 अध्यायान 8 आनी 9 वाक्य म्हणटा, ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवून लाभल्या जाल्यार ताच्या दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावंटीचो फळ म्हूण तुमी कोणी वाडाय उलोवंक नजो. त्या देखून आमी करचे त्या कामा वरवीं आमकां जेजूचें म्हूण चिंतचें न्ही. जेजू सांगातपण बगार ताचेर भरवोसो दवरून हांव तूं मोगाचें न्हू जेजूचो तो बर्थडे आचरण करता तर ताजें सांगातपण हांव तूं एन्जॉय करूंक शकतलें. हांव ह्या स्वरान आमी आतां दुसऱ्या स्वरान कितें ताजें तें बरेंपण आशिल्लें, कांय व्हडलीं व्हडलीं बरीं कामां कांय ताणें करुनात. तो देवाक भियोन आसलो. ताणें कितें सांगलें आनी एका स्वराक, देवाक तूं भियेना हिंगी, म्हळ्यार देवाक भियोवचें ताजें तें आशिल्लें. दुसरें तो आपणें केलें सूख ओप्पाता आनी म्हणटा आमी जाल्यार सूख केल्या म्हूण सांगता, सूख ताजें ओप्पाता. तिसरें जेजू सूख विणें अन्यायान शिक्षा भोगता म्हूण तो सांगता. ताका भोगता फेलो अन्याय वळख जाला आनी ताका शिक्षा भोगून आसा म्हणलें कांसर ताजें तें आशिल्लें मोगाचें न्हू. चवथें जेजू राजपदवी, जेजू कडेन राजपदवी आसा आनी मेल्ल्यांत जिवन जावंक अवकाश आसा म्हणलो भावार्थ ताजें तें आशिल्लो. आनी त्या देखून तो म्हणटा सोम्या तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास कर. कितलीं वर्सां 1000 वर्सां वचोंक पुरो, पूण ती पदवी घेवन येता आसतना परत आमी जिवन उरता आसतना तूं म्हजो उगडास कर. आनी इतलें बरें मोन सर लोकांनी सोर म्हणून वलायल्लो अक्मा नालिसाचें कुर्साचें मरण मोरसो त्या व्यक्ती ती उतरां आयलीं देखून स्वामी जेजू म्हणटा तक्षण तूं म्हजे सवें वैकुंठांत आसतलें म्हूण सांगता मोगाचें न्हू. हांव चिंता ह्या स्वराक आसलो भावार्थ त्या सिसांतय दिसोना. सिसांतय भावार्थ केदाळ आयिल्लो म्हळ्यार पेंतेकोस्ता दिसा उपरांत पवित्र म्हणजे ध्येण तांचें तें आयल्या उपरांत असलो एक भावार्थ तांचें तें आयिल्लो. जेजू कुर्सार मारतना जुवांव एकसण उरले पुरो सिस पयस दवरले. वो सोर म्हणलो व्यक्ती कुर्सार आसून अक्मान नालेसाक बगचो व्यक्ती वो घोशण करता सर्वेस्परा
तुजे सोम्यांचे तुजे रास पदवी आसा तूं येत आसतना म्हजो उगडास कर म्हणटा तुवें सूख करूं ना ह्या जेजून म्हणटा तो सूख करूं ना म्हणून ताच्या सिसांक थंय देर नातलें सिसांक वो सूख करनातलो व्यक्ती त्या दुकान आमी सांगात रावता म्हणलें थंय देर तांकां नातलें ते पुरो पयस गेल्ले पूण वो कुर्सारसो व्यक्ती असले का चिंतपान मोगाच्या न्हू देव भिरांतीन आसचो तो व्यक्ती आनी असल्या व्यक्तीक साहस जावन सर्वेस्पर देव ताका भोवमान दिता आनी म्हणटा रास पदवी घेवन येता म्हणसर तुवें राखचें नाका आयच्या दिसस तूं म्हजें सवें वैकुंठान आसतलो म्हूण सांगता मोगाच्या न्हू क्रिस्ताचेर आमकां ह्या क्रिस्मसाक आमी तयारी जाता आसतना आमकां मुस्तू कामां आसात तरी मोगाच्या न्हू भावार्थ आज मुसोन तुजो खंय आसा म्हणलें हांवें तुवें चिंतूंक जाय आमचे थंय सोम्याचे जो थंय खरो भावार्थ आसा गी आमी देव भिरांतीन जिवन आसा गी ह्या सामान्य व्यक्ती वरी उरले वरीच आमी जिवन आसा गे म्हणलें सवाल जर तर हांवान तूं ह्या स्वरान चिंतलेल्या बरें आमकां कश्ट आसात मोगाचे न्हू मोग हर एकल्यांक कश्ट आसात मुस्त जाणांक आमच्या पैकी कश्ट आसात आनी आमी कितें म्हणटा इतलें कश्ट जाता देव खंय गेला खंय आसा तो देव काल्याक हांवें मागाचें सोण सोडया म्हणटा दोन अवकाश दोगांय स्वरांक कश्ट नासले एका स्वरान सांगलें देव खंय आसा तूं आसा जाल्यार फुड्यान सकलां देव आमकांय म्हणालो आनी एकलो म्हणालो त्याच कश्टाच्या संदर्भार आसा तो मनीस मोगाच्या न्हू आनी एका रितीन चिंता आज कश्टांचेर आसचे व्यक्ती आमी मोगाचे न्हू खंयच्या रितीर आसा म्हणलें सवाल आमचे दीस आखेर जावन आयल्यात गी प्राय जावन आयल्या गी पिडेस्त जावन बेड रिडन जाल्या हांव गी खंयसर आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही मोगाच्या न्हू खंयच्या स्टेज ऑफ लायफार आसा म्हणलें गरजेचें न्ही कित्याक सामातेवांत आमी पळयता तेंच्या शुभवार्तेंत धाका मोळ्यांच्या वावराड्या विशयांत सोमी जिजू एक ओपार सांगून सांगता सकाळीं फुडें वावर करूंक पयलें थोड्यांक 10 वरार 12 वरार आनी थोड्यांक सांजेच्या 5 वरार दीस बुडटा म्हणटा आसतना आपयलें सगळ्यांक एकच लेखान मजुरी दिली मोगाच्या न्हू म्हजो आनी तुजो दीस आमचें जिवीत आमच्या जिविताच्या ल्हानशा प्रायार आमी स्वार्था प्रगट करूंक बरी जिणी जिवंक आयल्या हांव गी ह्या आमी मरणाच्या थंडीर पावल्या आनी त्या थंडी वेळार हांव परिवर्तन जावं जेजूक हांव येता गी ते मुख्य न्ही जेजू पळयता खंयच्याय स्टेजीर तुजें जिवन आसूं दी तरी पूण सर्वेस्परा थंय फाटीं परतून येता जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हणटा तुका म्हज्या सांगातपणान हांव तुका रावोंक आशेता म्हूण मोगाचें न्हू इमॅन्युअल जेजू क्रिस्मस म्हळ्यार इमॅन्युअल देव आमचे सांगात आसा आमचे सांगाता जेजू रावचो अवकाश मेळचो केदाळा सर्वेस्पर म्हणटा केदाळा म्हजे संगी पाश्चाताप पावून तूं येताय तवळ हांव तुजे संगी आसा त्या देखून पळयत पुस्तक म्हणटा सर्वेस्परचें उतार आयकल्यार तुमचें काळीज दारूण करिनाकात सांत पाऊल हेब्रेयकारांक बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्याय 7वें वाक्य म्हणटा देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो थाळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचेर उपरांतल्यात त्या काळार केल्ले बरी म्हणजे आरण्यांत परिक्षेच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमचीं काळजां दारूण करनाकात मोगाचें न्हू आज खंयच्या स्टेजीर हांव तूं आसां कश्टांत आसां पिडेन आसां अकमानालिसांनी आसां दुखीन आसां मुस्तो आमचे पैकी मोगाचें न्हू दुखान आज समाजान जिवन आसात असल्यांक सर्वेस्पर देव अवकाश दिवन म्हणटा हे दूख तुज्या जिवनांत आयिल्ली तुका बरें जावच्या खातीर न्ही तुका कश्टान घालन तुका फाड जावच्या इराद्यान आयिल्ली न्ही असली दूख सर्वेस्परान आमच्या जिवितान दिल्ली ती आमी जागे जावन आमी परत देवा थंय वचून उसल्या पावंड्याक हेच्या खातीर जिविताचें जिवीत जोडच्या खातीर मोगाचें न्हू 2-3 उदाहरणां तुमच्या मुखार दवरता नेबुकदनेझर राय बळिश्ठ राय पूण ताणें चिंतलें हांव भारी बळिश्ठ भारी व्हडलो म्हणून पूण
मन जाती बरी ताका जावची गत पडली मोगाच्यान. दानियेला पुस्तक 4 अध्याय 3 वाक्य म्हणटा नेबुकदनेझर मनशांच्या समाजांतलो बहिष्कृत जालो, बैला भशेन तो तण गावंक लागलो, मळबाच्या दवान ताची कूड भिजली, ताचे केस गारुडाच्या पाकां भशेन वाडले आनी ताज्यो नाक्षो एका सुकण्याच्या दावल्या भशेन. असल्या परिस्थितीर हांव तूं आसूंक पुरो, आमच्यो नाक्षो सुकण्या बरी जावंक पुरो, मन जाती बरी जावंक पुरो, आमी ना जावंक पुरो, अर्ली गती येवना जावंक पुरो. पूण हर एकल्या की आमकां मोगाचें न्हू विविध तरेचे कश्ट जावन भाग घाल्याव, चिरडाल्याव, मुड्डाल्याव कश्टान आज आसा मोगाचें न्हू. असल्या विपरीत कश्टार असो ओ नेबुकदनेझर ताजें जिवन कशें बदलता पळया. हांवें नेबुकदनेझरान म्हजे दोळे सर्गाक उबारले, म्हजें गिन्यान म्हाका परतून मेळ्ळें आनी हांवें भोव वर्त्या देवाची वाखाणी केली. सस्नाक जियेतल्याची हांवें स्तुती केली आनी ताका महिमा दिली. ताजी राजवडकी शाश्वत, ताजें रास तकता सस्नाच्या सस्नाक. पृथ्वीर जियेता ती कैसनी सर्गींच्या दळबऱ्यांक आनी पृथ्वीर जियेता त्या सगळ्यांक आपणाक जाय तशें तो चलयता. ताजो हात आडावंक कोणूच सकना. तुवें कितें केलें अशें ताका विचारूंक कोणाचेंय जायना. तेच घडये म्हजें गिन्यान म्हाका परतून मेळ्ळें आनी म्हज्या राज्याची किर्ती खातीर म्हजें वैभव आनी म्हजी महिमा म्हाका नव्यान प्राप्त जाली. म्हजे मंत्री आनी सरदार म्हाका सोदून आयले. म्हजें राज परतून म्हजे आदीन जालें. आदले प्रास चड उडवीक म्हाका मेळ्ळी. देखून हांव नेबुकदनेझर सर्गींच्या रायाची स्तुती करता आनी वाखाणता आनी ताका महिमा दिता. ते देखून खंयच्याय कश्टार आज तुमी आसूंक पुरो मोगाचें, खंयच्याय कश्टान तुमी आसूंक पुरो. उडास दवरा. नेबुकदनेझरा तितलो कश्टार तुमी खंडीत नात. तसलें मन जातीचें जिवन खंडीत तुमी जिवन नात. तर ह्या मनशाक सर्वेस्परा देवा वळखल्या वेळार ताका इतलें बरें सर्वेस्पर देव ताका राजवट येवन मंत्री आनी सगळे लोक येवन ताजे कडेन येजयतर तुमच्या जिवनांत खंडीत जावन ह्या कश्टांच्या काळार हांवें सोमिया खंय सूख केल्या म्हाका तूं दाखोवन दी. सोमिया तुवें कितें शिक्षा दिल्यार हांव तूं स्विकार करता. सोमिया म्हज्या जिवनांत हांव तूं सर्वेस्पर एकच देव, तुका हांव मानता, तुजे संगी हांव रावता म्हणलें खतखत्या काळजान मागोवंक हांवें तुवें प्रारंभ केल्ल्या वेळार तूं सर्वेस्पर देव मोगाचें न्हू वर्तें जिवीत आमकां दिवंक शकता. आनी एक उदाहरण तुमकां मानसे रायाचें दिता. इतिहासाच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 33 अध्यायांत थंयसर एक गडीत आसा मानस्य म्हणल्यार रायाचें. तोय राय एक बळिश्ट. 33 अध्याय पयलें वाक्य म्हणटा मानसे 12 वर्सां प्रायेचेर राय जालो आनी ताणें जेरुसलेमांत 55 वर्सां राजवडकी चलयली. 55 वर्सां 55 इयर्स ताणें राजवडकी चलयता मोगाच्यान. व्हेरी पावरफूल किंग. पावरफूल 55 वर्सां म्हळ्यार मस्त वर्सां ताणें राजवडकी चलयली. ताज्या जिवनांत कितें जालें म्हूण पळयल्यार 9वें वाक्य म्हणटा पूण मानसेन जुदाक आनी जेरुसलेमाच्या निवास्यांक वांकडे वटेक पावयली आनी सर्वेस्परान इस्रायेलीच्या दोळ्या मुखार नाश केल्ल्या राष्ट्रा चड अनिश्ट जाली. सर्वेस्पर मानसे कडेन आनी आपल्या लोकां कडेन उलयलो पूण ताणें लक्ष दिलें ना. देखून ताणें असिरियाच्या म्हळ्यार देवान असिरियाच्या रायाच्या सेनापतींक तांचे विरोध येवंक दिलें. ताणें मानसेक गाळांनी धरलो आनी ताका खोडे घालून बाबिलोनाक व्हेलो. ह्या संकटांत आसतना ताणें सर्वेस्परा आपल्या देवाची दया मागली आनी आपल्या पुर्वजांच्या देवा मुखार तो खालतो जालो. ताणें ताजे लागीं प्रार्थना केलें आनी देवाक ताजी बिरमोद दिसली. ताणें ताजें प्रार्थना आयकलें आनी ताका जेरुसलेमाक फाटीं हाडून ताजें राज ताका परत दिलें. तर तुमी आज खंयच्याय कश्टार आसूंक पुरो, खंयच्याय कश्टार आसूंक पुरो. तुमचे कश्ट तुमी मात जाणात मोगाचें न्हू. तुमचे कश्ट आसतनाच सर्वेस्परा कडेन दया मागा. सर्वेस्पराक सांगा सोमिया हांव तुजो साकोर, हांव तुजो पूत, हांव तुजो धूव, म्हाका म्हजेर दया दाखय. सर्वेस्परा हांवें केल्ल्या सर चुकींक हांव बोगसाणें मागतां. सर्वेस्परा
तुझी काकूळ तू मुझेर आणि म्हज्या कुटुंबाचेर दाखय. प्रत्येक तरान मुझेर काकूळ दाखय सोम्या. परत म्हाका उठून रावूंक जाय. असलें मागणें केदळा मनीस करूंक शकता. केदळा पश्चातापाच्या मनोभावान मनीस भरता आनी सर्वेस्परा देवाक उलो मारूंक शकता. बदलावण मोगाचें न्हू थंयसर घडता. आनी हें मुखलें आमी कितें आद्वेंत असो काळ म्हणटा आमी मुखलो काळ एक विशिश्ट रितीचो अनुभव असो सर्वेस्पराच्या सांगतपणाचो आमकां दीस आमकां जियोंक सर्वेस्पर देव कृपा दिता. जर क्रिस्मसाक आमी कितें दान धर्म करचें खंडीत बरें. आमी बऱ्यो करण्यो सामाजीक करच्यो भोव गरजेचें. पूण सकाळचें कितें वर्तें मोगाचें न्हू. आमी आमचें सूख वळखून घेवन बरें एक कुमसार जावन बरें एक कुमसार जावन सर्वेस्परा तुज्या ह्या साकराचेर दया दाखय म्हणून ताज्या सांगतपणाक आमी आशेव तर हें क्रिस्मस निजायकी आमच्या जिवितांत वर्तें भागीदाराचें आमचें जातलें. कशें त्या स्वराक तो संपूर्ण सोर तरी ताका संपूर्ण समाजान कंडेम केल्लें जाल्यार सर्मी जिजू ताका जर तर ताज्या वैकुंठान ताजे सांगता जियोंक ताका आश्वासन दिता जाल्यार म्हाका तुका दिवचो ना गे मोगाचें न्हू. ह्या वेळार मुखल्या आराधना वेळार आमी मस्तू गंभीरायन भक्तीपणान आमच्या काळजाक हात दवरून आमी मागया. सर्वेस्परा खंयसर म्हजी सूख जाल्या म्हाका तो बक्षी. म्हाका आज खंयच्या परिस्थितीर आसा हांव म्हज्या सुखी वरवीं जावंक पुरो. तूं म्हाका परिक्षा करनासय जावंक पुरो. या हांवें आणखीलें उत्तीम जायचें म्हणल्या खातीर तुजेर चड भरवसो करच्या खातीर म्हाका आयच्या परिस्थितीर तुवें दवरलाय. पूण एक मात सर्वेस्परा ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव आतां मागता सर्वेस्परा म्हाका तूं आपड. म्हाका काळजांत हांव म्हाका तुज्या आशिर्वादीन म्हाका तूं भर सोम्या. तुजें सांगतपण म्हाका दी सोम्या. तुजें सांगता जियोवचें त्या स्वराक तुजें सांगतपण मेळ्ळें जाल्यार सोम्या म्हाकाय तें सांगतपण जाय. म्हाकाय ह्या क्रिस्मस म्हाका बऱ्या तरान गिफ्टी जाय. म्हजें जिवन मुखलें वर्स प्रारंभ करता आसतना एक नवोत्त व्यक्ती जावन नवें व्यक्तित्वान म्हाका बरोलो व्यक्ती जावंक जाय सोम्या. त्या देखून म्हजें तें परिवर्तन हाड. म्हाका तुका रूपणें दाखय. म्हाका तुजें सांगतपण दाखय. तुज्या धेण्या फळांनी भर म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. आमीन. समर्पण करता आमकांच तुज्या हाती. आमचे थंय पश्चातापाचें काळीज रस सोम्या. तुज्या पवित्र रक्ताचें अभिशेकपण आमकां दिवन आमच्या कुडीच्या खंयच्या विश्व्यांत जावन आमी पाताक आदारला ते सर्व पाताक धुवन काड सोम्या. आमचे हरी एक पाताक आतां सोम्या मुखार दवरया. कित्याक सोम्याच्या अभिशेकपणाक पयल्यान पयलें गरज परिशुद्धपण आनी तें परिशुद्धपण सोम्या आमकां हरी एकल्याक फावो कर. दिश्ट उलोवणें आमी आयकुची उतरां चिंतची चिंतना करच्यो करण्यो समकोवची वाट हरी एक सोम्या परिशुद्ध कर. आनी ह्या वेळार आमकां हरी एकल्याक तुजें दैवीक सैम दिवन आशिर्वाद सी म्हण मागता. समर्पण करता हांव सोम्या. आमचें कुटुंब तुज्या हातीं. आमच्या कुटुंबांत आसचे हरी एक समस्ये असमाधान कश्ट खंत बेजाराय पिडा शिडा सोम्या तूं मध्यस्थ जावन रावन मोडन घाल. आनी हरी एक कुटुंब आशिर्वादीत भाग्यवंत कुटुंब जावन मारपाट कर म्हण मागता हांव. तूं आमच्या कुटुंबाचो वडील जावन हरी एका कुटुंबाची जतन घे म्हण मागता हांव. हालेलुया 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 आरबाशे कला बलानीशो कालालतिता हालेलुया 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 हालेलुया.
ಸುರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ ಎನ್ನೇ ಸುರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. मगळा सुम्या समर्पण करता एका भयणीक MD सीट मेळच्या खातीर तुजे लागीं विनवणी करता सुम्या. ताणें आशिल्ल्या कॉलेजीन ताका ती MD सीट डॉक्टर लायनीची सीट मेळोवंक तुजी विशेष आशिर्वाद फावो कर. तुजेर संपूर्ण विश्वास दवर मागता सुम्या. ताका आजच्यो हर एक अडकळी तूं मोड घालन तूं तुजे आशिर्वाद ताचेर वत म्हण मागता. Hallelujah, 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 मोकळा सुम्या समर्पण करता सुम्या. अन्याय अनितीक वळख जाल्ल्या व्यक्तीक तुज्या हाती सोम्या जेजू जो कोणे अन्याय करण दुसऱ्या व्यक्तीक ताची बदलाम पडचे बरी संदर्भ क्रिएट जाला आनी तसल्या संगतीतावन भायर येवंक विशेष तरान तुजी मजत ह्या कडेन मागता सोम्या. तुझ्या आत्म्याचे बळ, तुझ्या आत्म्याचे मार्गदर्शन, तुझ्या आत्म्याची सकत आणि तुझ्या आत्म्याची दैविक दिश्ट दिवन त्या हर एका परिस्थितीत हांव भायर येवंक तुजो आत्मा संपूर्ण तरण संरक्षणाक कवच जावन रावन हर एका घडये मजतीचो हात दिवन त्या सर संकश्टांत हांव भायर हाडूंक तू विशेष तरण तुझे दैविक अभिषेक पण त्या व्यक्तीक तू फावो कर आशीर्वाद से म्हण मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ಬಾಣಲ್ಲಿ ಮಿಂಚು ಮಿನುಗಿ ಬಾಣಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಬೆಳಗಿ ಬಾಣಲ್ಲಿ ಮಿಂಚು ಮಿನುಗಿ ಬಾಣಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಬೆಳಗಿ ಮೇಘದೂತರೊಡನೆ ಇಳಿದು ಮೇಘರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ ಮೇಘದೂತರೊಡನೆ ಇಳಿದು ಮೇಘರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ ಎನ್ನೇ ಸುರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. मोगळा सोम्या समर्पण करता सोम्या. ह्या मिसा वावराक सांगात दिवच्या हर एका भावा भयणीचेर तुझे आशीर्वाद घाल. सोम्या जेजू तांची कामां यशस्वी कर. तांच्या कामाक जाय परतो प्रतिफळ तूं लाभय. बऱ्या भलायकेच्या देण्यांनी हर एका सांद्याक तूं आशीर्वादीत कर. तांच्यो हर एक गरजो तुझ्या आशीर्वादा वरवीं पूर्ण कर. तूं तांच्या कुटुंबांनी वडील जावन रक्षक जावन बुजवणदार जावन धैर्याचो आत्मो जावन तुझे राज त्या कुटुंबांनी स्थापन करन. हर एका घडये तुझ्या सांगतपणान तांचे जीवन करसूंक आमा समेस्तांक तूं आशीर्वादीत कर म्हण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. मंगळा सोम्या समर्पण करता सोम्या आमची पवित्र सभा तुझ्या हाती पवित्र सभेचेर आमचे हर एक तराचे कष्ट तू निवारण कर सोम्या पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकपणान हर एका बावडत्याक तू धैर्यान भर सोम्या कशें पेंतेकोस्ता दिसा आत्म्याच्या सक्तेन भरून आपोस्तल धैर्यान भरले आनी तांचे थंय बावडतो सोडलो आनी तुजो पाटलाव करूंक जाय जाल्ले आत्म्याचें बळ तांकां लाभले तेच प्रमाणे आमी तुजे समोर हजर आसून तुजी ती कृपा मागता सोम्या आमा सोमेस्तांनी त्या आमच्या पवित्र सभे खातीर मागता आसतना पवित्र सभेंत वावर करच्या हर एका याजकांक धर्म भयणीक मिशनरींक आनी तुजी सुवार्ता प्रकट करच्या हर एका व्यक्तीक आनी बावडती लोकांक जाय जाल्ले पवित्र आत्म्याचे संरक्षणा कावाचे देवन राख आनी सांबाळ आनी तुजे रास ह्या संवसारी स्थापन जावंक जाय आसली तुजी सर्गींची मजत फावो कर म्हण मागता हांव Hallelujah, hallelujah, Rabba Shela la ma Shela la li la ma Shiri ra. Hallelujah, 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 hallelujah. ಕರ್ತನ ಬರುವ ದಿನವು ಭಕ್ತರಿಗೆ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ಆನಂದವು ಕರ್ತನು ಬರುವ ದಿನವು ಭಕ್ತರಿಗೆ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ಆನಂದವು ಯಾರು ಸಿದ್ಧರಾಗಲಿಲ್ಲವೋ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ದುಃಖಕರವು ಯಾರು ಸಿದ್ಧರಾಗಲಿಲ್ಲವೋ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ದುಃಖಕರವು ಎನ್ನೇ ಸುರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ Hallelujah, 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 യേശുവേ വന്ദന യേശുവേ ആരാധന യേശുവേ മഹിമ യേശുവേ സ്തുതി യേശുവേ സ്തോത്രം ഹല്ലേലൂയ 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 सुम्या मुखार आमी आसा मुकलो थोडो वेळ आमच्या गरजां खातीर आमच्या तेसवा खातीर मौनपणी सोम्या लागीं मागच्या कामकाज आमी आयती करया सोम्या मुखार आमी आसा आमच्या काळजा मनां जायती इरादे तेसांव आसात सोम्या ह्या घडये आमचेच खातीर तुज्या पांयां तळी आसच्या दिब्यांनी पडोवन आसच्या आमी आमचेच खातीर आमी तुज्या लागीं परतून मागता सोम्या तुज्या पदवेदार आदारान आमकां गरज आसा तें सगळें तूं फावो कर प्रत्येक करून ह्या संवसारी जिवितांत आमचो दिसपट तो वावर बऱ्यान करूंक तूं आमकां आदार दी आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी पाळच्याक तूं आमकां आशिर्वादीत भर बावडटांत सदांच जिवाळ रावंक तूं आमकां आशिर्वादीत कर विविध रितीचे कश्ट सलवणी पिडा शिडा आकांत बेजारे आमच्या जिवितांत येता आसतना बावडट साडिनाशें आमकां तूं सांबाळन भर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सदांच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल आमच्या जिवितांत आमी मुखारसून वेचाक आनी बऱ्या संगतीन आमच्या गमन व्हरच्याक सोम्या तूं आमच्या सोमेस्तांक ह्या घडी आशिर्वाद आनी बर म्हण आमी तुज्या लागीं परतून मागता पातकाच्या कणका बुडोवनासच्या भरवोस सांडून रडोन बसच्या विश्वास पाकून रक्षण दिवच्या
आमकां तो आपयतसा. हात उबारून सोमी आमी तुज्या लागीं परतून मागता सोमेस्त पिडेस्त भाऊ भयणी खातीर. सोम्या ह्या संवसारांत पिडे शिडेंत हर एकलो व्यक्ती म्हणले बरी आसा. ल्हान व्हड पिडे मरिफात आमचे जिवीत कश्टांचे जाला. आमचे सन्निवेश फाट जाला. आर्थीक रितीन आमी बंदडेंत पडलेले आसा. जायते वखदां आनी कितें केल्यार आमची पिडा उणें जातात ना. सांगत आसा सोम्या जेजू कॅन्सर आनी इतर मारेकार पिडे मरिफात कश्ट नासच्या तुज्या परजेची दया कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. सोम्या जेजू तुज्या पांयतळी आसची आमी ह्या घडये ह्या सर्व पिडेस्त भाव भयणींक तुज्या पांयतळी समर्पण करता आसतना तुज्या अमोलीक रगत तांचेर तूं शेणाय. तांची पदकां बोगस पदकाची शिक्षा जावन रेवडलेल्या त्या पिडे शिडेत तांकां तूं सुटका दी. सोम्या गरज आसा तांकां गरज आसा ते आदार आंतरीक सकत तांकां फावो कर आनी तुजी खुशी वयतर सोम्या बऱ्या भलायकेचे देणे कोणा खातीर आमी मागोन आसा तांकां सट्टांक उदार मापान फावो कर म्हूण सोम्या आमी तुज्या लागीं परतून मागता. कष्टांनी नश्टां सांपळल्यानो मोतीची सा भक्तेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपा आमकां तो आपयतसा. सोम्या प्रत्येक करून आमच्या समाजेंत एकसुरपणांत जिवन आसच्या हर एका लोकांचो आमी उगडास काडटा. जायत्या घरांनी मलगडी आसात एकसुरपणांत जिवन आसात आनी सांगताच विविध कारणाक लागून एकसुरे जिविताक वेंग मारल्या तुज्या परजेची सोम्या तूं काकुळट कर. तांच्या एकसुरपणान सोम्या तूं तांकां सांगात दी. ह्या संवसारांत ह्या दिशेन ह्या प्रस्तुत काळार एकसुरपण एक समस्या जाला. प्रत्येक करून सोम्या असल्या कश्टांत संदिग्ध परिस्थितींत कष्ट नासच्या हर एका लोकांक सोम्या तुज्या पांयतळी समर्पण करता आसतना तांचे सांगता तूं राव. तांच्या गरजांक तूं पाव. समाधानाचे जिवीत तांणी जियोंक सोम्या तूं तांकां आशिर्वादांनी बेसावांनी प्रत्येक रितीन बर म्हूण आमी तुज्या लागीं परतून मागता. ಯಾರಿಲ್ಲ ಎನಗೆ ಎನ್ನುವ ಮಗನೇ ಏಕಾಂಗಿಯಾಗಿ ಅಲೆಯುವ ಮಗಳೇ ನಿನಗಾಗಿ ಬಲಿಯಾದ ಪ್ರೇಮಾದಾತ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಪ್ರೀತಿಸುತ್ತಾರೆ. सोम्या जायती तेसावां खातीर आमचे लागीं मागोंक सांगलेलें आसा. ह्या तेसावांचो एक घडी बरें आमी उगडास काडटा. एका स्त्रियेक गांठीची दूख बेगीन गूण जावच्या खातीर 2-3 काजारी जोड्यांक भुरग्यां बेळांचे देणे फावो जावच्या खातीर जायत्या कुटुंबांनी मुखल्या दिसांनी जायती बरी फालीं कार्य आसात. संतोषाची कार्य आसात. काजार रोस असली कार्य आसात. ही सगळीं कार्य बेगी बऱ्यान पंथाक पावोवच्याक सोम्या तुजो आदार ती मागोन आसात. परगांवांत जायते जण तरणाटे बऱ्या कामाच्या सोदनेर गल्फाक पावुल्ले आसात. काम तांकां मेळटेसना आमच्या लागीं तांणी मागोंक सांगलेलें आसा. सांगतच जायती युवा जनां बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसची. तांणी तांच्या गरजां खातीर बरो सांगातीन तांकां मेळच्या खातीर मागोंक सांगलेलें आसा. ते गाणी रिणाच्या समस्यांतून तांकां बेगीस सुटका मेळच्या खातीर मागोंक सांगलेलें आसा. मगळा जेजू विविध तेसावां खातीर आमच्या लागीं मागोंक सांगलेल्या सर्व लोकांचो एक घडी भर आमी उगडास काडटा. तांच्या गरजांक तूं स्पंदन कर सोम्या. तांच्या मागण्याक तूं खाण दी. दिसपट्ट्या जिविताच्या तांच्या गरजांक तूं आदार फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. बागलार रावला राखून आमकां स्वागत दिवच्या सगळीं सुखां दैवीक तासो मधुर ताळो आमकां तो आपयतसा. सोम्या मुखार आसची आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मौनपणी जेजू लागीं आमी मागया आनी सोम्याची बेसांवां घेवंक आमी आयती जावया. येद्या बोडा
सक्रामेंता सांगनामान करूया पूर्वीच्या त्या रूपाबोला नव्यो रीती आगार्या सलवोन वेच्या उस्कत्वीस्व्या बाबाटाचे मोठीव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. हे देवा विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सर्वणे सफळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेता निराश करताय ससनाच्या ससना. आमेन.